कुडचडे रेल्वे स्टेशना कडेन अरुण नायक म्हणून 40 वर्सांचो पिरायेचो झारखंडचो जो लेबर आसा, जो BVC कंपनी जी हांगा कुडचड्यार गार्बेज कलेक्ट करता हांगा काम करतालो आनी 11 काय 12 ह्या दरम्यान भितर हांगा कुयेच्यान जी लोकल ट्रेन येता त्या ट्रेनी पोंदा पडून ताचो मृत्यू जाल्लो आसा आनी तशेंच फाटल्यान आमी पळयता ते गोवा पुलीस तांचे बरोबर हांगा इन्स्पेक्शन चालू आसा आनी तशेंच आतां रेल्वे पुलिसाक वाट पळयता आनी तांची फॅमिली जी आसा ती जेन्ना बॉडी आपल्या हातीन केन्ना हँडओव्हर करता म्हणून पळयता तांचे कडेन आतां उलयले तांकां खबर नाशिल्लें जेन्ना तांकां न्यूज पावली तेन्ना तांकां कळ्ळें आमचो कोण तरी एक भाव हांगा रेल्वेच्या पोंदा पडून एक्सपायर्ड जाल्ले आसा आनी हांगा ती सगळी तांकां बॉडीक लागून वेट करता. लेबर खंय काम करतालो? BVC कंपनी. BC म्हणल्यार खंय ती कचरो एकठांय हय कितें जालें केन्ना येयलो कळ्ळें तुमकां? तें खबर ना म्हाका, हांव कामां आशिल्लें वो रावपी खंय तर? अबे सकयल रावता हांगा. नांव कितें? नांव क्या रे? नाम क्या और रहता है उधर? कामरालय म्हणून. गांवान खंयचो तर तो? झारखंड. हय. कितल्यांक जालो तर हो इन्सिडंट? 11 11:30 बीन दिसता म्हाका. आतां बॉडी काडपा लागून रावल्या तुमी? हय. केन्ना म्हणल्यार काडूंक रावल्या बॉडी? सर सांगलें म्हाका. तो म्हाका एक सांग तो कसो पडलो उडी मारली तातूंत भितर ट्रेनी वयल्यान काय? ना खबर ना आमकां. काय खबर? कामां आसलें ना.